स्पीकर सर, आमचो सांतिस्तेव ब्रिज आसा जो जुव्यां वयता पळय तो, आनी दुसरे कडल्यान आमकां आनी खंयच्यान वचपाक वाट ना. स्पीकर सर, हो मातसो सिरियस इश्यू आसा. स्पीकर सर, जो तेजो मेन पळय खांबो आसा म्हणजे जुव्या सायडीच्यान, तो खांबो ऑलरेडी सारको म्हणजे सरयो बिरयो सगळ्यो तुटोन आसा. लास्ट टायम फेब्रुवारीच्या 2 तारीख काय 9 तारीख अशें हांवें टीम आफयली PWDची. तेन्ना तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें. त्यान पयलीं तेंच्यांनी काम केल्लें, पण काम कशें केलें स्पीकर सर, सुकती येतकीर ते जस्ट सायडीच्यान अशें म्हणजे कितें तरी तांकां ल्हान तो सकयल्यान भरून काडूंक जालो. तेंच्यांनी शॉर्टकट म्हणून मारून ते मातशें वयरूच काम केलां. आनी जेन्ना सुकती येयली की सगळो खांबो दिसता. आनी हे थंयसरले लोकल जे फिशरमॅन आसा ते डेली येवपी वचपी, आनी तेंच्यांनी हांव स्वताक गेल्लो तेंच्या बरोबर आनी टिमूय आपयल्ली हांवें PWDची. तेन्ना तेंच्यांनी स्वताक पळयलां, कारण असो जर हात घालीत किंवा तूं एक रॉड घालीत जाल्यार संपूर्ण असो येता. जें पळय काम आसा तो केन्नाय कितें जावंक शकता आनी ताका मोठे मोठे होलूय पडलेले आसा, खड्डे पडलेले आसा. जाता तितलो बेगीन तो करचो पडटलो स्पीकर सर, नाल्यार मोठो कितें तरी अनर्थ जावंक शकता. प्रश्नाचें उत्तर दिल्लें आसा तुका कितें आनी स्पीकर सर, उत्तर म्हणजे कशें विचारपाक तुका तेच सांगता स्पीकर सर. अपेक्षीत आसा तुका स्पीकर सर, जे केन्ना काम सुरू करतले, कारण कितें आतां आमची नोयेनां सुरू जावपाची आहा, मोठी गर्दी जातली त्या सायडीच्यान यो वच करून, आनी दुसरी खंयचेच आमकां हें ना स्पीकर सर. स्पीकर सर, जुवें ब्रिज एट सांतिस्तेव हो ब्रिज म्हणजे तसो पळोवंक वचत जाल्यार धाकटो कल्वर्ट कसो आसा पयलींचो हांवें पळयला. आमदाराच्या बरोबर हांवूय थंयसर गेल्लो पर्सनली. तेन्ना हांवें पळयलां की तेजी परिस्थिती जी आसा पळय न्ही ती तशी नाजूक परिस्थिती आहा म्हटल्यार जाता. आमी तेजो बेजीक प्रिलिमिनरी सर्वे केला, तेजें स्ट्रक्चरल हेल्थ मॉनिटरींग, बाकीचे तेजे रिपेर्स, रिहेबिलिटेशन आनी स्ट्रेंथन प्लॅन हो डिसायडूय केला. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आमी तेजो बीट डॉक्युमेंट जो आसा पळय न्ही हो जाता तितके बेगीन तेजो टेंडर काडटा आनी ताका रिपेर जो आहा पळय न्ही तो करता. पण म्हाजें मत आसा तो पळयल्या उपरांत आमदारान इनिशिएटिव्स घेवन आमकां सायडींतल्यान जागा दिवपाची गरज आसा, कारण ताका नवीन ब्रिज बांदपाची गरज आसा, कारण तेजी कंडिशन्स तशी तो लॉंग रन ब्रिज चलचो ना. त्या खातीर आत्तां थंयसर आमकां लँड एक्विजिशन केलें जाल्यार इट इज अ लॉंग टर्म प्रोसेस. जर कोणी इरेव्होकेबल किंवा लँड जर दिली जाल्यार तो ब्रिज रिपेर करूनय बी म्हणजे 2 वर्साच्या भितर बरो ब्रिज जो आसा पळय न्ही थंय करपाक जाता. सो दॅट यू टेक द इनिशिएटिव्स आनी सायडींतल्यानूच जे आसा दोशी सायडींतल्यान लँड एक्वायर करपाक किंवा तेंच्यो एनओसीज किंवा दिवपा खातीर तूं प्रयत्न कर. आमी दिता. हांवें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन म्हज्या PWDक दिला.